प्रेज गॉड, हालेलुया. सगळ्यांक तुमकां येवकार. आयचे दिसाक देवाच्या उतराचेर आमी नदर मारूंक आयज एकठांय जाल्ल्या आनी पळोवया मुखार आमी जी अभ्यास आमी सुरू केल्ले जाल्यार आमकां 2 भाग आमी ऑलरेडी केल्यात. आयचो तिसऱ्या भागात तुमकां सगल्यांक येवकार. आनी हे अभ्यासाचे आमी जाणाव शिर्षक टायटल जावन आहा मनशा कूड देवा सैमाचे म्हूण उगडास दवरात. मनशा कूड देवा सैमाचे म्हूण उगडास दवरात. हाचो भाग 3 आयज आमी पळोवया. त्या आदी आमी पळोवया की आमी पयले 2 भागांत आमी कितें आमी खंयच्या स्वताचेर आमी नदर मारलेली ती आमी पळोवया. पयल्या भागांत आमी पळयलें की कोण परी मनशा देवा सैमान देवान रोसलेली. ह्या जेन्ना तेणेन म्हणलें आमच्या रुपाचो आमी मनशा फुडाक आमी रोसूया. सो मनशाक देवा सैमाचे तेणेन रोसली. प्रेज गॉड, हालेलुया. पूण तातूंत कितें जालें, एक काळ पावलो, एक वेळ पावलो जेन्ना मनशा कूड आपूण देवा सैमाचे म्हूण विसरली. ती विसरली आनी देखून सैतानान ताचो फायदो घेतलो आनी तांकां फसयली. पूण दोनी देवान तांकां सोडूंक ना. मनशां विसरली की ती देवा सैमाची जावन आसात म्हूण, पूण देव विसरोंक ना की ती आपल्या सैमाची आहात म्हूण. आनी देखून तो तांकां मेळोंक येता, भेटूंक येता. प्रेज गॉड. आनी त्या जाग्यार आमी पळयलें की कोण परी दोनी देव तांकां बसावणी दिता की हांव तुमकां हे परिस्थितींतली, ह्या संकटांतली, ह्या रातींतली हांव तुमकां सोडयतलो. आनी मुखार आमी पळयलें भाग 2 की कोण परी नेमलेलो काळ शार्ती पावलो. गॅलिशियन 4 की दोनी देवान आपल्या पुताक समर्थी खाल एके वस्तुरीस सोबें जल्मोवंक, मारये सोबें जल्मोवंक ताका ह्या संवसारांत पाठयलो. जे वरवीं ह्या सगळे रेबडात, हे सगळे घुसपागोदडीन सांपडलेल्या मनशांक, धर्माच्या घुसपागोदडीन सांपडलेल्या मनशां फुडाक स्वतंत्र करूंक तेणेन आपल्या पुताक धाडलो. आनी देखून आमी तितूंत मुखी वड पळयली जो हांव एक सोदा की सोबद मनीस जालो. सोबद कोण जावन आसलो? जेजू. कित्याक जो हांव एक म्हणटा अरंबाक सोबद आसलो, सोबद देवा सोबी आसलो आनी सोबद देव जावन आसलो. हालेलुया. आनी तेय आमी पळयलें ह्या अभ्यासांत दुसऱ्या भागांत. आनी आयज आमी तयार जावया ह्या तिसऱ्या भागांत मुखार सरोंक. ह्या आमच्या अभ्यासाच्या उगडास दवरात. मनशा कूड जावन आसा देवा सैमाचे म्हूण आमी सदांच उगडास दवरुया. हाचो भाग 3. आतांच आमी पळयतले हांव की एक गूट उगडापो जाल्लो. प्रेज गॉड. एक गूट उगडापो जाल्लो. कितें जावन आहा तो गूट आनी तो उगडापो करून कोण परी आयज बदलो पयले मनशा फुडाक सोबे ते आयज आमी पळयतले. हे भाग 3. त्या आदी आमी मागणी करुया. बापा तुका आमी आर्गांता, तुका आमी दिन वाचता. जायती तूं आमकां आयज आमच्या मन आमचें उजवाडीत करीत आसाय ह्या तुज्या उतराच्या उजवाडान. कित्याक तुजें उतर जे जाग्यार रिगता त्या सुवातेर उजवाड जाता म्हूण सांगलां तुवें. दी एंट्रन्स ऑफ युअर वर्ड ब्रिंग्स फोर्थ लायट. तुजें उतर उजवाड हाडटा आनी तूं आमकां उजवाडीत करीत आहाय आमची मनां, जे वरवीं आमची काळजां वरवीं जावंक आनी आमची चाल उर्बेची जावंक. हालेलुया. आनी देखून आयज तूं आमकां समजिकाय दिता. देखून तूं आमकां बारीकसाणेन दुनिया हें दाखयता म्हूण आमी तुका आर्गांता. आयज जशें आमी ह्या तिसऱ्या भागांत भितर सरता मागता बापा तुज्या पवित्र आत्म्याचो आदार. पवित्र आत्म्या शिकय आमकां, उर्बेवंत आमकां कर आनी समजूंक आमकां हें कितें आमी आयकता तें समजूंक आमकां तुजो आदार फावो कर. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता म्हूण आयक. हालेलुया. जे कोणाक हे पयले 2 भाग चुकल्यात आसत, तुमी पळोवंक ना, आयकोंक ना जाल्यार तुमच्यांनी आमच्या न्यू लायफ फेलोशिप मारगांव ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर वचूं येता आनी ते भाग तुमकां त्या सुवातेर पयलो भाग आनी दुसरो भाग तुमकां त्या सुवातेर मेवतलो. आनी हांव तुमकां उर्बेवंत कोत्ता हे पयले 2 भाग आयकात आनी तेच बरोबर मागीर आयचो तिसरो भाग तुमकां मुखार आनिकूय समजिकाय मेवतली. हालेलुया. सो आयज आमी मुखार पळोवया की जशें हांवें म्हणलां गूट उगडापो जालो. सो जो हांव एक 14 आमी पळयलें की सोबद मनीस जालो, मनीस जावन दिश्टी पडलो आनी अशें ताणें आमचे मदें ठिकाण केलें. कोणें? जेजू क्रिस्तान आमचे भाशेन जालो. न्हूच मनशाचें हें
कूडच घेवन ना ताणें, पूण आख्खे आमच्या त्या परिस्थितींत, त्या घुसपागोंदळींत तो मिसळ जालो, तो भितर सरलो आनी ताणें ठिकाण केलें आमच्या मदें. ह्या सगळे ह्या धर्मीक घुसपागोंदळींत तो देंवन ताणें आमचे मदें ठिकाण केलें. आमी पळयलां पयल्या भागांनी, आनी उपरांत आमी पळयलें की खुर्सार वयचे आदी ताणें म्हणलें, 14:20 म्हजे बापा सोबे आसा म्हूण तशेंच तुमी म्हजे सोबे आसात आनी हांव तुमचे सोबे आसा म्हूण त्या दिसाक तुमकां गोमान येतलें. हे एक गूट जावन आसा की तुमी म्हजे सोबे आनी हांव तुमचे सोबे म्हूण सांगता. त्या दिसाक तुमकां गोमान येतलें. हो गूट जावन आहा, पूण एक दीस आहा जेन्ना तुमकां तें गोमान येतलें. सो हो सोबत मनीस जाव हो जावन आसलो तो गूट. सोबत मनीस जाव, ताका आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटा इनकार्नेशन. ओके, सोबत मनीस जाव हो जावन आसलो तो गूट. जाणूया आमी की हो सोबत मनीस जाव ही एक बापान, पुत्रान आनी पवित्र आत्म्यान काडलेली एक गुपीत येवजण जावन आसली. तांणी तिगांनी मेळोन एक गुपीत येवजण तेमी तयार केली. आनी येवजणेची म्हायती कोणाकूच नासली. ह्या येवजणेची जी बाप, पूत आनी पवित्र आत्म्यान ही आमच्या सर्गीच्या कुटुंबान काडलेली मांडावळ, येवजण, ही गुप्त येवजण, मिस्ट्री ताका आमी म्हणटा इंग्लीश भाशेन. ओके, ही येवजणे विशीं कोणाकूच म्हायती नासली. त्या काळाच्या खंयच्याय अधिकाऱ्यांक खबर नासली, ना म्हूण देंवचाराक लेगून फसलो. ताणें मनशाक फसयलो. पूण आतां ही गुपीत येवजण बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्म्यान काडून तेमी देंवचाराकूय फसयलो. हे कितें दाखयता की देंवचाराक सगळें खबर आसना. तो सर्वय जाणार न्हू. जायते फावट आमी देंवचाराक चड मान दिता, तो सगळें आयकता, सगळें जाणा. ना, देंवचार सर्वय जाणार न्हय. सर्वय जाणार जावन आसा आमचो बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मा, एलोहीम देव. फकत देव जावन आसा सर जाणार, सर्वय जाणार. ओके, ह्या जाग्यार कोट्टा की जी येवजण तेणीन काडली, गुप्त येवजण काडली, तांकां कांयच कोणाकूच खबर ना, अधिकाऱ्यांकूय खबर ना, ना म्हूण देंवचाराकूय खबर ना. जर तो तांकां ती खबर आसली जाल्यार सोम्य जेजूक ते खुर्सार मारचे नासलेत. ते मारचे नासलेत. आनी हें आमकां दिश्टी पडटा पयले कोरिंथकाराची चीट. तुमचे लागीं पुस्तक आहा, पळय पुस्तक आहा जाल्यार तुमच्यांनी उगडूं येता. पयले कोरिंथकाराची चीट 2 विसर वड 7 आनी 8. पूण आमी परगट्टा ती जाणवाय देवाची गुदार्थ जाणवाय. हो पयलो भाग 7व्या वडीचो म्हणटा. आमी परगट कोत्ता ती जाणवाय देवाची गुदार्थ जाणवाय. गुदार्थ म्हणल्यार गुटाची जाणवाय. ओके, मुखार तुमच्यांनी वाचूं येता. आतां वड 8चेर येता. हे काळ युगाच्या एका प्रधानाक पर्यान ती कोडीत जावंक ना. कित्याक ती कोडीत जाल्ली जाल्यार मोहिमेच्या सोम्यांक ते खुर्सार माचे नासलेत. तांकां पळय पुस्तकांत आमकां साफ दिश्टी पडटा. तांकां खबर ना. तांकां खबर ना. खबर आसली जाल्यार म्हणटा मोहिमेच्या सोम्यांक ते खुर्सार मारचे नासले. सो तेमी ताका खुर्सार मारलो. कित्याक मारयेच्या आनी जुजेच्या पुताक तेमकां दिसलें की ओके, तांकां दिसलें की ते खुर्सार मारतात म्हूण कोणाच्या पुताक, मारयेच्या आनी जुजेच्या, त्या थेवय जुजे थेवय म्हूण ताणें जाणा आसलें. तांच्या पुताक ते आयज जेजूक खुर्सार मारतात म्हूण अधिकाऱ्यांक दिसलें. आनी देखून ताका मारलो खुर्सार. कित्याक हो तांचो सादी कुटुंबांतलो हो भुरगो, ताच्या आवय बापायक आमी वळखता. कितें तो उलयता, हांव आनी बाप एक म्हणटा. जोणेन म्हाका पडयला तेणेन बापाक पडयला, हे भाशेन तो म्हणटा. आनी हांव देवाचो पूत म्हणटा. कितें तो उलयता, खुर्सार मारात, खुर्सार मारात म्हूण ताका तेणी धर्मीक अधिकाऱ्यांनी आनी सरकाराच्या अधिकाऱ्यांनी मेळोन ताका खुर्सार मारलो. ते खुशाल जाले, काबार जाले. पूण ते नको आसलें. हे सगळें जावन आसा एक येवजण, एक गुपीत येवजण जी बापान, पुतान आनी पवित्र आत्म्यान काडलेली. हालेलुया. मुखार आमकां दिश्टी पडटा ही येवजण कित्याक ताणीन काडली. रोमकारांच्या 5व्या विसरांत वड 19
रोमकारांचो 5वा विसर आनी वड 19 म्हणटा हे सादे तरेन हांवें हें बसयलां ही वड ओके म्हणटा एका मनशाच्या उतर ना पाडपा वरवीं मनशाकूड पातकी जाले एका मनशाच्या उतर ना पाडपा वरवीं डिजोबिडियन्स ताका आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटा मनशाकूड पातकी जाले पूण आनीक एका मनशाच्या उतर पाडपा वरवीं मनशाकूड नितिवंत जाले हालेलुया प्रमाणीक जाले एका मनशान उतर पाडूंक ना सगळे मनशाकूड पातकी जाले पूण आनीक एक मनशान आनीक एका मनशाचे उतर पाडपा वरवीं सगळे मनशाकूड नितिवंत व प्रमाणीक जाले आनी कोण जावन आसा ते दोग मनीस कोण जावन आसा हे दोग मनीस हे दोग मनशा विशीं आमकां दिश्टी पडटा कोरिंथकारांची चिठीन आमकां तें वाचूंक मेळटा कोरिंथकारांची चीट तुमचें पयस पुस्तक तुमच्यानी उगडूं येता कोरिंथकारांची चीट ओके सो त्या जाग्यार आमकां दिश्टी पडटा पयली कोरिंथकारांची चीट ओके पयली कोरिंथकारांची चीट 15वा विसर आनी वड 40 आनी ओके 40 आनी 5 हे दोगांय मनशांची नांवां त्या सुवातेर बरयल्लीं आहा पयली कोरिंथकारांची चीट 15वा विसर आनी वड 40 आनी 5 म्हणटा पयलो आदाम आको वाचिना तुमच्यांनी वाचूं येता त्या जाग्यार बरयल्लें आहा थिंगा ओके म्हूण पयलो आदामाचें नांव दिल्लें आहा तो जालो एक जिवी रोसना आनी मागीर बरयल्लें आहा निमणो आदाम जावंक पावलो जीव दिवपी आत्मो पयलो आदाम आनी निमणो आदाम ही दोनी नांवां आमकां दिश्टी पडटात पयल्या आदामान कितें केलें आख्खें ताचें उतर ना पाडपा वरवीं ताणें आख्खे मनशा फुडां ते वरवीं पातकी जाली पूण निमणो आदाम जे आमी वाचता पयले कोरिंथकारांची 15व्या विसरांत आनी 40 आनी 5 दुसरो आदाम त्याचें उतर पाडपा वरवीं आयज सगळे मनशाकूड नितिवंत जाले प्रमाणीक जाले प्रेज गॉड आनी कोण जावन आसा तो निमणो आदाम बरयल्लें आहा थिंगा जेजू जावन आसा तो निमणो आदाम हालेलुया प्रेज गॉड सो पयल्या आदामान कितें केलें पयल्या आदामांक रोसणेन ओके रोसणे वरवीं सगळे मनशाकूड पयल्या आदामांत आसले देखून देवान म्हणलें ताका ओके दोनी देवान म्हणलेलें वाडात आनी चडात आनी आख्खो संवसार तुमी बरात प्रेज गॉड तुमची सोसत वाडया की हें कितें दाखयता सगळे मनशाकूड आयज ताचे भितर आहले जशें आमी माय पाय ओके दादलो एक चेडो आनी चेडूं लग्न जातात घोव बायलां जातात पूण उपरांत तांच्या ठाण भुरगीं जल्मतात ती भुरगीं ते आदी खंय आहलीं तांच्या भितर आहलीं प्रेज गॉड देखून आमी म्हणटा उमक्याचें चेडूं उमक्याचें चेडो ओके सो तेच भाशेन पयल्या आदामा भितर सगळे मनशाकूड आहले रोसणे क्रिएशन टायम ओके आहले म्हूण आमी जाणा जावंक फाव हे आमी जायते फावट जाणा जाता आमी म्हणटा कबूल जाता आनी देखून ताणेन उतर ना पाडपा वरवीं सगळे मनशाकूड आयज पातकी जाले हे आमी भोव उर्बेन आनी खुशालकायेन आमी मानून घेता ताचें आमी कांयच वेगळें चिंतिना पूण सोप जावन आहा तें हें ही जावन आहा ती गुपीत येवजण निमणो आदाम जो जावन आहा जेजू तो सोद मनीस जावपा वरवीं सगळे मनशाकूड आदीचे आतांचे आनी फुडाराचे सगळे मनशाकूड कुडाक निमण्या आदामांत जेजूच्या भितर एक केली हालेलुया सगळे मनशाकुडाक जेजू भितर एक केली कित्याक तोच जावन आसा रोसना सगळ्याचो आनी सगळ्यांचो कॉलस्काराची चीट पयला विसर वड 15 आमकां तें मेळटा प्रेज गॉड वाचात तुमी ह्यो वडे बरोवन घेयात वडे आमच्या स्क्रिनीर घोडी येयत ते जाणा जावया ओके सो सगळे मनीस जावपा वरवीं कितें जालें सगळ्या मनशा कुडाक निमण्या आदामांक आनी निमणो आदाम कोण जेजूच्या भितर एक केलें हो जावन आसलो तो कूट पयल्या आदामान सगळे मनशा कूड ताचे भितर आहले ताचें नांव उतर ना पाडपा वरवीं डिजोबिडियन्सा वरवीं सगळे मनशा कूड फातकी जाले आतां
बाप पुत्र आनी पवित्र आत्म्यान ती गुपीत येवजण काडली. आतां पुताक आपूण धाडटलो जावन तो निमणो आदाम. आनी तुजे भितर आयज हे सगळे मनशाकूय आदींचे, आतांचे आनी फुडाराचे ते तुजे भितर आसतले. हालेलुया, प्रेज गॉड. एक केलें आनी देखून आमी पळयता, देखून आमी पळोवची गरज जावन आसा हे आदावांचे पातकाचे मूळ कितें जावन आसलें. आदावान आमी म्हणटा पातक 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 तेणें उतर ना पाडलें, उतर पाडूंक ना म्हूण आमी म्हणटा. ओके, ह्या जाग्यार आमी जायते फावट घुस्पता, जायते फावट आमी घुस्पता. देखून आयज गरज जावन आहा आदावाचे पातकाचे मूळ कितें जावन आसलें. आयज आमी जाणा आमी जायते फावट चुकी कोत्ता आनी फोटे मारता आनी हे वस्तू कोत्ता ज्यो बऱ्यो दिसनात त्यो, आनी ते मनशाक आमी सांगत वयता हें करिनाका, हें करिनाका. तितलेंच आनी तें चड करता. कित्याक आयज आमी पळयना तें मूळ कितें जावन आहा जे वरवीं हे वस्तू तांच्या जिवितांत दिश्टी पडटात. देखून आदावाचे पातकाचे मूळ कितें जावन आसलें तें आमी पळोवया. पयलो आदाम आपूण देवा सोयबाचो म्हूण विसरलो. पयलो आदाम आपूण देवा सोयबाचो म्हूण तो विसरलो. आनी हेंच विसर मनाचें पातक, विसरप जावन हा एक पातक. हेच विसर मनाचें पातक कितें जालें जावन आसलें मूळ जे वरवीं तो उतर ना पाडपाची करणी वो पातकां आदारूंक पावलो. मूळ कितें जालें विसर मन जे आमी विसरता हांव कोण, देव कोण. आनी देखून आमी दुसरेच कामां कोत्ता. ओदीक देवा भाशेन जावंक, ओदीक संपूर्ण जावंक, ओदीक आमी पवित्र जावंक आमी करणी करता. कित्याक आमी विसरता. तेंच घडलें आदामा लागीं. हें जावन आसा विसरप, आमचें विसरप जावन आसा तें मूळ. आमचें विसरप जावन आसा पातक, तें जावन आसा मूळ. आनी त्या वरवीं आयज आमी जशें आदामान केलें तो उतर ताणें उतर ना पाडलें म्हूण आमी सगळीं म्हणटा, डिजोबे केलें म्हणटा. पूण ते डिजोबिडियन्स जावन आसलें फळ ताचे विसरपाचे मुडाचेर सावन उपजलें. प्रेज गॉड. सो देखून आमी जाणा जावन सो पयल्या आदामाचे विसर मना वरवीं उतर ना पाडपाचें फळ उत्पन्न जालें. आनी हे करणे वरवीं आदाम पातकी जालो. आदाम पातकी जालो. मूळ पातक विसर मन, विसरप. देखून आमी पोतून पोतून उगडास करची गरज जावन आसा. देखून पोतून पोतून आमचें मन आमी नवसरपाची गरज जावन आसा. विसरता आमी. आनी देखून आमी विसरना जावन तेणेन आमकां पवित्र आत्मो दिला. तेणेन जेजून म्हणलें तो येतच तुमकां उगडास करतलो. तूं उगडास धरप म्हज्या लागीं उगडास धरूंक जायना कांयच भियेनाका. ना, उगडास तुका कर म्हणूंक ना. पवित्र आत्मो तो तुका उगडासाक हाडटलो. जायते फावट हांवूय उतर उलयता, हांवूय वर्स सांगता, लोक अजाप जाता. पूण नाय, हांव ते देकोर करून हय वाचल्या हांवें. पूण ते वेळार त्यो वड्यो पवित्र आत्मो जो जावन आहा भितर, म्हज्या भितर आनी तुज्या भितर आयज पवित्र आत्मो आहा. ताचें काम जावन आसा आमकां तें उगडास करपाचें. पूण आमी आमचें मन देखून तें पवित्र आत्मोन जें कितें आमकां दाखयता ताचेर आमी आमचें मन तो उजवाडीत करूंक सोदता. विसर मन जावन आसलें तें मूळ पातक. तातूंतल्यान भायर सरली ती करणी जाका आमी म्हणटा पातकां. आनी जे वरवीं तो पातकां करपी पातकी जालो आनी तोच जावं ताचे वरवीं सगळे मनशाकूड पातकी जाले. कित्याक रोसमेन सगळे मनशाकूड पयल्या आदामान आसले देखून ताचे भितर सगळे मनशाकूड पातकी जाले. मुखार आमी पळोवया. आतां सोब मनीस जालो. हें जावन आहा मुखी वस्त. ही जावन आहा ती गुपीत येवजण. हें सगळें आतां मेस, ओके, ताका आमी म्हणटा गोंदळ, गडबड. एकामेकाक मनीस देवाक ओळखना, मनशाक ओळखना. सगळें आमी पळयता, सगळें घुसपाक उजोड. ओके. पूण त्या मदेकात दोनी देवान आपली येवजण कितें केलें मुखार काडली. आनी ती येवजण म्हणल्यार सोब मनीस जावप. परतून हांव सांगता ते बायबल उबारून सोब मनीस जालो ना. बायबलांत आहा
तें उतर ओके बायबलांत आहा तें बरयल्लें उतर जें आमकां ओडोक दिता ते जिवे उतराची सदांच जाण जावप ओके बायबल बरोवन म्हणून नाका तें शब्द म्हूण ना शब्द म्हणल्यार कोण देखून जो हांव एक भोव म्हत्वाचो अरोबाक शब्द आसलो शब्द देवाचो आसलो आनी शब्द देव जावन आसलो बायबल देव न्हय ओके बायबल देव न्हय तेजो उमाव घेवं नाका बायबल देव न्हय सो आयज हें बरयल्लें उतर बायबल जावन आहा तातूंत उतर बरयल्लें आहा पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेन आमच्या प्रवाद्यांनी आनी अपोस्तलांनी तें उतर बरयल्लें आहा पूण हें बरयल्लें उतराचें काम जावन आहा आमकां ओळख दिवंक आमकां करीत करूंक जिवो सोबदाची हालेलुया हें जावन आसा तो उद्देश हें पवित्र पुस्तक बरोवपाचो प्रेज गॉड सो सोबद मनीस जावप एक गुपीत येवजण ओके सोबद मनीस जावप एक गुपीत येवजणेन सगळे मनशाक उडात निमण्या आदावन जेजू भितर एक केले प्रेज गॉड ताचे उतर पाडपा वरवीं जेजून कितें केलें ताणें आपल्या बापायचें उतर पाडलें उतर पाडलें जेन्ना पयलींच ताळणी तेका येता मातेवाच्या 4थ्या विसरांत आमी वाचता ते 3 ताळण्यो ओके पयली ताळणी देंवचार येता आनी सांगता तूं तर देवाचो पूत जाल्यार पळय तूं तर देवाचो पूत जाल्यार हे फातरांत उडो जावंक फोरमाय तेन्ना जेजू दुबावता ना तो म्हणटा तो त्या प्रश्नाक जबाब दिना तूं तर पूत जाल्यार त्या प्रश्नाक त्याच्या त्या उतराक तो जबाब दिना कित्याक तो जाणा खात्रीन तो आयज कोण तो आनी देव कोणचो तो जाणा की आयज तो देवाचो पूत आनी देव ताचो बाप जाला क्लियर आहा आनी आयज मोगाचें न्हूच फकत जेजू ताचो जेजूच पूत न्हय बापाचो पूण आयज आमी जितली आयज उतर आयकता ती आयज आमी ताचे पूत जावन आसा वी आर द सन्स ऑफ गॉड हालेलुया आनी देखून तो म्हणटा कितें मनीस जियेना फकत उड्या सोरवी पूण जियेता देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरतल्या एका उतरा वरवीं प्रेज गॉड तो मुखार वेता 3 ताळण्यो पूण ते 3 ताळण्यांतल्यान तो मुखार सरता जैतिवंत जावन हालेलुया जैतिवंत जावन प्रेज गॉड कित्याक तो जाणा आसलो तो कोण आनी आपूण कोण आनी आपलो देव कोण तो हेच मोगाचें न्हू आयज हांव तुमकां आमंत्रण दिता हेच हांव तुमकां आपयता जाणा जावंक तूं कोण आनी तुजो देव कोण तो ही एक जर्नी डिस्कवरी जर्नी ऑफ डिस्कवरी हालेलुया प्रेज गॉड जशी म्हज्या जिवितांत ही हो प्रवास सुरू जालो 2014 2014 निमण्या त्या वर्साच्या निमण्या म्हयन्यान आनी आयज पासून तो चालू आहा ओके सो भोव म्हत्वाचें जावन आहा मोगाचें भोव म्हत्वाचें ओके सो ताचे उतर पाडपा वरवीं सगळे मनशाकूड नितिवंत जाले हालेलुया आनी कित्याक तो पाडूंक पावलो कित्याक तो जाणा आसलो ते पयल्या आदामा सारके ताच्या लागीं तो विचार मनाचो जावंक ना तो जाणा आसलो आनी तो केन्नाच विसरोंक ना प्रेज गॉड हालेलुया आनी आयज तेच भाशेन आमच्या सवें जायना जावंक ते पयल्या आदामा सारके तेणेन आमकां उगडास करपी आमच्या भितर दिल्लो आहा प्रेज गॉड तूं कोणीक जायते पावट म्हणून जेजू तो देवाचो पूत देखून ताका सगलो उगडास आहा देखून आमी कोण ना तेच ते तो हारलेलो दुस्मान आमचो देवचार तो हारलेलो दुस्मान जावन आहा थिंगाच आमकां तो फोट घालता आनी सांगता तूं तो जेजू तूं कोण ना मुगाच्यान आयज तेणेन आमकां ताचो पवित्र आत्मो दिला ताणें सांगलां तो येतोच तो तुमकां सगलें जितलें हांवें शिकयलां तो तुमकां उगडासा काडटलो सो देखून आमी म्हणटा जसो जेजू तशी तुमी प्रेज गॉड आमी वेगळी ना प्रेज गॉड हालेलुया आर्गां दोनी देव ताळे पेटोवन आमी ताका आर्गां दिवया प्रेज गॉड कितलें व्हडलें आयज दोनी देवाचें गूट आनी गुपीत येवजण जावन आसली जे वरवीं तेणेन अधिकाऱ्यांक हारयलें देंवचाराकूय हारयलो आनी त्या जैताच्या प्रवासान तेणेन आमकां एकठांय केली प्रेज गॉड हालेलुया आनी हें आमकां सात तरेन दिश्टी पडटा दुसरे कोरिंथकाराची चिटीन
5वा विसर आनी वड 21. दुसरी कोरिंथकाराची चीट 5वा विसर आनी वड 21. कितें म्हणटा? क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी देवाचें प्रमाणीकपण जावच्या खातीर पातक ओळखूंक नासलो. पातक ओळखूंक नासलो. ताका आमचे पासो देवान पातक केलो. हालेलुया. वाचात तुमी हे पोत. ओके. क्रिस्ताच्या एकवटान आमी देवाचें प्रमाणीकपण जावचे खातीर पातक ओळखूंक नासलो. ताका कोण तो? जेजूक आमचे पासत देवान पातक केलो. पातक केलो. आनी पातक कितें तें? तेणें कितें वायट करणी केल्यो? ना. हें जावन हा मूळ. तें मूळ तेणें उमटून काडलें. मूळ तेणें उमटून काडलें. आमचें विसार मन आपल्याचेर घेतलें. तर कांट्याचो मुकुट आमचें विसार मन तेणें आपल्याचेर घेतलें. ओके. आनी त्याचे बदलेक आमकां तेणें आपलें मन दिलें. 1 Corinthians chapter 2 verse 16 ताचो निमणो भाग म्हणटा आमकां तर क्रिस्ताचें मन आहा. जे वरवीं आमी कितें विसरना जावंक आमी कोण आनी देव कोण तो. हालेलुया. केदें व्हडलें गुपीत येवजण देवान काडली आमच्या बऱ्याक पासून. जे वरवीं आमी आदल्या त्या आदवां भाशेन चलोना जावंक पूण चलोंक आमी आयज आमच्या भावा भाशेन. हालेलुया. जेजू क्रिस्ता भाशेन देखून म्हणटा आयज आमी प्रमाणीक जावचे खातीर ही सगळी येवजण, ही गुप्त येवजण, सगळं मनीस जावपाची येवजण ताणी तिगांयनी मेळोन तयार केली आमच्या पासत जे वरवीं आमी प्रमाणीक जावंक. हालेलुया. प्रेज गॉड. आमेन. आनी मुखार आतां आनीक एक वड तुमच्या मुखार दवरता. ही वड आमकां जायती उर्बेवंत कोत्ता. ओके. आनी ती जावन आसा ही समजिकाय दिता त्या गुपीत येवजणेची. आनी ते येवजणे वरवीं आमचे सगळें कितें जालें ताची समजिकाय दिता. गॅलिशियन्स 2वा विसर आनी वड 20. गॅलिशकारांची चीट 2वा विसर आनी वड 20. कितें म्हणटा हिंगा? हांव आतां जियेतां तो हांव न्हय. हालेलुया. तर क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. म्हजे अस्कोत मनशा सैमांत हांव आतां जियेना. हांव आतां जियेतां तें जिवीत. ओके. म्हज्या अस्कोत मनशा सैमांत हांव आतां जियेतां तें जिवीत. म्हजो मोग केला आनी म्हज्या खातीर आपणाकूच समर्पून दिला. ते देवाच्या पुताच्या चेर बाबाड दवरून हांव जियेतां. एक्चुली जावन आहा त्या देवाच्या पुताच्या बावार्थान द फेथ ऑफ द सन ऑफ गॉड. त्या देवाच्या पुताच्या बावार्थान हांव जियेतां. वाव. कितें दिश्टी पडटा आमकां ह्या वडीन? कितें आमकां दिश्टी पडटा? हांव रिव्यून कोत्ता तुमकां ही वाच म्हूण. वाचात. ओके. पोतून हें पळयात युट्यूबांनी. बायबल घेवन बसात, मार्क करात. ओके. ह्या वडीची समज कितें जावन आसा? हे वडी वरवीं आमकां कितें दिश्टी पडटा? आमकां दिश्टी पडटा की म्हज्या आदल्या सैमाक हांव मेलां. आदलें सैम म्हजें आदमाचें सैम. ओके. आदल्या सैमाक हांव मेलां आनी आतां हांव म्हज्या खऱ्या सैमाक जिवंत जालां. प्रेज गॉड. जेन्ना जेजू जिवंत जालो तो जिवंत जावंक ना पूण आयज आमी ताच्या भितर आसल्या. प्रेज गॉड. मनशाकूड ताचे भितर आसले. जेन्ना तो जिवंत जालो मनशाकूड जिवंत जालें. जेन्ना तो खुर्सार मेलो मनशाकूड खुर्सार मेले. देखून तो गूट. ही समजिकाय अधिकाऱ्यांक ना. ही समजिकाय देंवचाराक ना. देखून ते फसले. पूण आयज बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तिगोय जाणात आयज ते कितें करतात ते. सो देखून जेन्ना जेजू खुर्सार मेलो मुखार आमी पळोवया हेजी समजिकाय घेवया आतां. आनी हांव म्हज्या खऱ्या सैमाक जिवंत जालो. ओके. जो जावन आसा क्रिस्त म्हजें सवें. आयज तें खरें सैम जावन आहा क्रिस्त म्हजें सवें. क्रिस्त तुजें सवें. बेश्टो आमचें मोदेंच न्हू. आमचें मोदें आहा आनी आमचें सवें आहा. आमच्या भितर आहा. कॉलोशियन्स 1वा विसर आनी वड 7 सांगता क्रायस्ट इन मी द होप ऑफ ग्लोरी. क्रिस्त म्हज्या भितर जावन आसा बरवशाची खात्री. क्रिस्त तुमच्या घरांत क्रिस्त तुमच्या आनी खंय वाड्यांत न्हू. क्रिस्त तुज्या भितर. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी क्रिस्ता सांगता खुर्सार हांव मेलो. हे सगळें हाची समजिकाय जावन आहा गणेशकाराचे 2रे विसराचे वड 20ची की क्रिस्ता सांगता खुर्सार हांव मेलो आनी आमी आतां क्रिस्ता सांगता
हांव जिवंत आसा. प्रेज गॉड. जिवंत आहा. क्रिस्तांव सांगता जिवंत आहा. कसलो म्हूण हो एक कूड जावन आहा. देखून हांवें म्हणलें जोन 14:20 ताणें म्हणलेलें त्या दिसाक तुमकां गोमान येतलें की तूं म्हजे भितर आनी हांव तुजे भितर हो तो एक कूड. हालेलुया. त्या दिसाक केन्ना तें जेन्ना तो खुर्सार ताणें म्हणलें सोंपाडलें तेन्ना फकत जेजूच ना त्या जाग्यार खुर्सार पूण तूं आनी हांव आख्खे मनशाकूड ताचे भितर एक आहलें. ताका निकी पिलो आनी उपरांत तो पुनर्जीवन जालो. प्रेज गॉड. सो आयज सगळे मनशाकूड पुनर्जीवन जालें आनी कसलो म्हूण तो एक कूड आमी जायते पडो एक कूड जावना तेच आमकां समजी कांय मेळना. एक मिस्टेर कहो तो. ओके. एक गुदार्थ जाणवाय कशी ती. पूण सगळे आमकां हें हातूंत समजी कांय मेळना. पूण आमी सुस्त जावन नियाळ करता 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 हे प्रवास आमचो चलता चलता दोनी देव आमचें मन उजवाडीत करतलो. ओके. आनी कसलो म्हूण हो एक कूड हांव ताचे सोवे आसलो ताचे मरणांत आनी आतां तो म्हजे सोवे आसा म्हज्या जिवितांत. ताचे मरणांत हांव ताचे बरोबर आसलो. हांव मेलो. आदलो आदाम तो काबार जालो. सगळे काबार. पातकी सोयीन काबार. आयज हांव कितें जालें ताचे सोवे आसलो ताचे मरणांत आनी आतां तो म्हजे सोवे आसा म्हज्या जिवितांत. आयज हांव जियेना. देखून पावल म्हणटा आतां हांव जियेना पूण क्रिस्त जियेता म्हजे थंय. प्रेज गॉड. देखून मोगाच्यान जेन्ना तूं उलयता क्रिस्त उलयता. देखून जेजून म्हणलें तुमी कोण दुयेंत आहात दुयेंतीचेर हात दवरात. मागात म्हणूंक ना ताणें. हात दवरात आनी दुयेंत बरें जातलें. कित्याक जेन्ना तूं हात दवरताय जेजू हात दवरता. कित्याक आयज तो आनी हांव एक जावन आहा. तो आनी तूं एक जावन आसा. तो पयस ना. तो पयस खंयच्यान ना. ओके. ते खंयचे बिल्डिंगान ना आनी खंयचे जमातीन तो ना. आयज तो भितर आहा. आयज तुज्या आनी म्हज्या भितर जावन आसा. ओके. हांव ताचे सोवे आसलो ताच्या मरणांत आनी आतां तो म्हजे सोवे आसा म्हज्या जिवितांत. हालेलुया. आमच्या पुतपणाच्या एकवटा वरवीं हांव क्रिस्ताच्या भावार्थांत बुडलोलो आसा. आनी म्हणलां आमच्या भावार्थान आमी जियेना पूण आयज आमी जियेता जाल्यार ताचो भावार्थान ताच्या भावार्थान त्या भावार्थान आयज आमी बुडलेली आहा. कित्याक भावार्थ न्हय एक करणे वरवीं आमी कितें कोत्ता त्या वरवीं भावार्थीक आमकां प्रायज कसो मेळटा एक इनाम कसो मेळटा ना. भावार्थ जावन आसा एक व्यक्ती. फेथ इज अ पर्सन. आनी त्या जेजू भितर आमी आयज बुडलेली आहा जाल्यार ताच्या भावार्थान आमी बुडलेली आहा. प्रेज गॉड. तोच म्हजो मोग करता आनी म्हजे विशीं तो सतमनता आनी म्हजेर ताका भावार्थ आसा. हालेलुया. ताका म्हजेर भावार्थ आहा. देखून तो म्हाका उर्बेवन कोत्ता. देखून तो म्हजी फाट सोडिना. देखून तो म्हाका जें कितें तो कसले परिस्थितीन जावं तो म्हाका उर्बेवन कोत्ता. कित्याक तो जाणा तो म्हाका वळखता. आवयच्या कुसव्यान येवचे आदी तो म्हाका वळखता. देखून तो म्हाका उर्बेवन कोत्ता. तुका उर्बेवन कोत्ता. पूण ना आमी चिंता वेगळेंच. ना मोगाच्यान तोच म्हजो मोग करता तुजो मोग करता आनी म्हजे विशीं सत मानता. तो जाणा आयज तुज्यान सगळें करूं येता म्हूण. फकत तुमी वस म्हणपाची गरज ना. जाणा जावपाची की आयज म्हज्यान सगळें करूं येता. कित्याक आयज हांव जियेना क्रिस्त जियेता म्हज्यान. देखून ताच्या वरवीं ताच्या आदारान ताच्या बळान ताच्या सोबतेन ताच्या मनान म्हज्यान सगळें करूं येता. हालेलुया. आनी ह्याचो ताका भावार्थ आहा. जायते फावट आमकां भावार्थ ना पूण ताका भावार्थ आहा. आनी क्रिस्त हालेलुया जावन आसा म्हाका देवाचें देणें जावन आसा. तोच म्हजें देणें. आयज आमी सगळीं देण्या पासून धांवता. म्हाका हें देणें जाय तें देणें जाय पवित्र आत्म्याचें देणी जाय ही जाय. धांवनाकात मोगाच्यान. हे दुकानार सावन त्या दुकानार त्या दुकानार सावन त्या दुकानार ते मिनिस्ट्रींतल्यान ते मिनिस्ट्रींत धांवनाकात. कित्याक आयज क्रिस्त हालेलुया जावन आसा देवाचें देणें. क्रिस्त जावन आसा तो ओरोम आनी शेवट आमच्या भावार्थाचो. क्रिस्त जावन आसा ओरोम आनी शेवट आमच्या सगळ्या देण्याचो. आनी आयज तो ओरोम आमच्या भितर आहा पूण आमकां खबर ना. तें जावन आसा. देखून आमी सगळे धांवतात. आयज सान दोनी देव तुमच्या लागीं मागता धांवपाचें सोडात आनी बसात. जाणा जावन की आयज हांव तुज्या भितर
आनी तूं म्हजे भितर सुरक्षीत आहा. हो जावन आमचो एकवट. जिविताक लागता तितलें आनी दैवीकपणाक लागता तितलें हांवें सगळें तुमकां दिल्लें आहा. कित्याक ह्या सगळ्या वस्तूंचो ओरूम खंय आहा? आमचे भितर आहा. जेजू क्रिस्त जावन आसा. हालेलुया, हालेलुया. तो जियेता आमचे भितर पवित्र आत्म्या वरवीं. Praise God, He is living in us and through us by His Holy Spirit. Jesus is living in us and through us by His Holy Spirit. जेजू क्रिस्त आयज आमच्या भितर जियेता आनी आमच्या वरवीं जियेता. आमच्या कोन्यांनी पवित्र आत्म्या वरवीं. देखून बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो एक जावन आसात आनी ते तिगोय आमच्या आयज भितर वस्ती करून. हालेलुया. प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. देखून म्हाका न्हू आयज ह्या नव्या वर्सांत आनी मुखार जायते आडकोडे येतात, जायते अडचणी जातात. भियेनाकात. जेन्ना क्रिस्त तुज्या बरोबर आहा, तेन्ना देव तुज्या बरोबर आहा, कोणाच्यानूच तुजेर आड येवंक जायना. हालेलुया. देखून हे समजिकायेन आयज धरी देव आमकां आपयता, आमंत्रण दिता. कारण आयज ह्या संवसारांत आमी जेजू सारकीं जावन आसा. जेजू भाशेन एका दिसाक आमी जातेली ना. म्हाका ना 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 ना. देखून तुमकां कोणें येवन तुमचे मागणें करपाची गरज ना. जायते फावट आमी कोण पास्टर येतात, कोण आनी कोण येतात, आनी आमी सगळीं धांवता आनी ती आमी तेजे प्रिचींग जातूच ती सगळे लायनीन उबे रावंक आपयतात आनी आमी मागणी करता. कित्याक आमी आनीकूय जेजू भाशेन जावं, आनीकूय ना. मोगाच्यान कितले वेळ तुमी लायनीन उबे रावतले? कितले वेळ तुमी रावतले? आतां लॉकडावन जालें, लायन खंय आहा? लायन खंय आहा? देखून आमी बेजार जाता. सभा आमकां ना. सभा म्हणजे आयज सभा खंय? दोग एक जाण म्हजें नांव एकटें जाता, तांचे मदेकात हांव आहा म्हूण सांगला. प्रेज गॉड, हालेलुया. दोनी देवार ना. बेश्टी बेजार जायनाका. बेश्टी सारकें जीव सोडून दिनाकात. ना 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 ना. हे गूट आयज दोनी देव आमकां उगडापो करता. प्रेज गॉड. 1 Corinthians chapter 2 verse 9. जे तुज्या मनात चिंतूंक ना, काळजांत तुवें आजुनूय अनुभवूंक ना म्हूण तुवें तुज्या कानान आयकूंक ना, असल्यो वस्तू हांवें तुजे पासून तयार करून दवरल्यात आनी ते हांव त्या वेळा प्रमाणे उगडापे करतलो. ह्या वडीचेर आमी मुखार आमी टिचींग घेतले हांव. ओके. सो प्रेज गॉड. जाणा जावं आयज तूं जसो जेजू तसो तूं जातालो न्हू. खबर थिंगाच आमी स्टॉप करुया. फूल स्टॉप. थिंगा धांवपाची गरज ना. जे सभेत तूं वयता ते सभेत वच. आयक देवाचें उतर. सभा बंद आहा, नो प्रॉब्लेम. घरांत प्रे करात. घरांत प्रे करात. प्रेज गॉड. हालेलुया. थिंगा धांवपाची गरज ना म्हाकाच्यान. जसो जेजू तशी तुमी म्हूण पयलो जुवांचो चीट 4 विसर आनी बोट 17 सांगता. आयज म्हाकाच्यान हें जाणा जावप भोव म्हत्वाचें. कित्याक हे दिसांनी हे परिस्थितींनी आमी लोक प्रोफेसी येतात, सगळी परिस्थिती बंद जातल्यो, ते भाशेन जातल्यो आनी जायनात. मागीर कितें? निराश आमी जाता. ना मोगाच्यान ना. आयज रोमकाराचो 8 विसर आनी बोट 19 सांगता. कित्याक आमकां ही समजिकाय हे गुपीत येवजणीची आनी हे समजिकायेची कित्याक गरज जावन आसा? जेन्ना आमी ही समजिकाय मेवता आमकां कळटा की जेजू तसो तशी आमी जावन आहा, तसो हांव तसो तूं जावन आसाय. तेन्ना हांव जेजू भाशेन, हांव जेजू परी चलोंक लागता. हालेलुया. जसो जेजू वादळ मोडान तो न्हिदलो, शिसांक ओळख नासली, देखून ते घाबरले. वादळ मोड आसलें. तेच भाशेन वादळ मोड आमकां दिसता आतां थोड जाला, मुखार आनीकूय आसतले, आनी दुसरे भाशेन आसतले. पूण त्या वेळार आयज जसो तो तशी तुमी ते वादळ मोडान आयज आमकां दोनूय देवान रेस्ट न्हिदोंक समाधानान आपयल्यान. प्रेज गॉड. आनी देखून रोमकाराचे 8 विसर आनी बोट 19 सांगलो. ओके. ह्याचेर हांव हे लास्ट वर्स म्हजो ओके म्हणटा. कित्याक देवाच्या भुरग्यांच्या प्रकाशनेक आखी रोसना ओतरेकून ओतरेता. कितें? देवाच्या भुरग्यांचे प्रकाशनेक, देवाच्या भुरग्यांचे प्रकाशनेक वो देवाच्या पुतांचे प्रकाशनेक. इंग्लिशान आहा ते सन्स ऑफ गॉड. The creation is waiting for the revelation of the sons of God. खंय आहात ते सन्स ऑफ गॉड? आमी जातले उपरांत स्वर्गार वयतोच, जेजू येतलो तेन्ना आमी सगळीं स्वर्गार ना. म्हाका आयज म्हणटा, आयज आमी तूं आनी हांव जावन आहा ते देवाचे पूत
प्रेज गॉड. जसो तो तशी तुमी आनी हांव. आनी हेच पुताक पळोवंक म्हणटा आयज आख्खी रचना ओतरेकता. आशेन आहा. कोण परी आयज आमचे शेजारी वा आमचे इश्ट हे सिच्युएशनान तेंचे आयज निराशपण येता. ते वेगळे तरेन उलयतात आनी कितें ते करूंक सोदतात, जीव दिवंक सोदतात. पूण ताच्या मदेकांत आयज दोळे देंवन तुका आनी म्हाका आयज उबो केला एक वेगळे तरेन उलोवंक, एक वेगळे तरेन चलोवंक. आनी हे पळोवन ते अजाप जातात आनी तांच्या काळजांत एक आवडो येता. कोण परी हे भाशेन ते चलतात, कोण परी शांतीन आहात, कोण परी ती आयज समाधानान आहात, कोण परी तांच्या घरांनी ती वाखाणणी करतात, कोण परी तांकांय जाणो जावंक जाय. तांकांय आवडो आहा. कित्याक धर्माच्यान तुमकां शांती दिवंक जायना. धर्मीक चाली रितीच्यान तुमकां शांती दिवंक जायना. ओके ना, फकत जेजूच्यान. आनी आयज तो खंय आहा? म्हजे भितर आनी तुजे भितर. आनी तो जियेता म्हजे भितर आनी पवित्र आत्म्या वरवीं तो जियेता म्हज्या वरवीं. आनी हेच आमचे उलोवपाक, चिंतपाक आनी चलपाक दिश्टी पडटलें ह्याच परिस्थितींत, ह्या वादळ मोडाच्या काळान. आनी हें पळोवन जायते जाण तुमची उतरां आयकोंक तुमचे सोबे येतलेत. हालेलुया. प्रेज गॉड. ओके, देखून हांव हें शेअर करतां. कित्याक हांवें हें शेअर केलां? उगडास करात मनशा कूड जावन आसा म्हूण देवा सोयपाची. ओके, देवा सोयपाची. आनी देखून ताणें सगळें केलें. आनी आयज आमी सारकी जशी जेजू तशी आमी जावन आसा. आनी हेच समजिकाय, हेच उर्बेर आनी हेच आदारान आमी मुखले वर्सां, हे वर्स आनी वर्सां चलत रावया जेजू क्रिस्ताक आर्ग. प्रेज गॉड. बरें देका आर्ग. आयका ती संदेश पोतून आनी पोतून तुमी नियाळ करात ताचेर. आनी कितेंय तुमकां दुबाव आहा, कितेंय तुमकां समजिकाय मेळोंक ना, तुमच्यांनी आमकां मॅसेज धाडूं येता ह्या आमच्या वॉट्सॅप नंबराचेर. ओके, आनी आमी तुमकां पोतून जबाब दिवंक तयार आहा. वो आमचे यूट्यूबाचेर तुमच्यांनी कमेंट घालूं येता, वो फोन करूं येता. आनीक ते वरवीं आमी तुमकां तुमचे लागीं उलोवंक, कम्युनिकेट करूंक, वार्तालाप करूंक आमी तयार आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया. मागणी करुया. बाबा तुका आमी आर्गां दिता, तुका आमी दिनवासता आनीक एक पावट ह्या सोबीत आनी बऱ्या वेळा पासून बाबा. आनी ह्या उतरांतल्यान तुवें आमकां जायती समजिकाय दिली आनी हे फुडेंय आनिकूय तूं दितलो म्हूण आमी सोप मानता. मागता दुनिया तुजो आशिर्वादाचो अनुभव, तुज्या ह्या गुटाचो आनिकूय अनुभव दर एका भाव भयणांक ह्या वेळार अदीक आनी अदीक मेळोंक म्हूण आमी मागता. आनी जे वरवीं तेमी चलोंक तुजे पूत कशें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन एन आमेन. प्रेज गॉड.